एक अनफॉर्च्युनेट कसं त्यांनी स्टेटमेंट करप न्हू. फर्स्ट थिंग म्हटल्यार इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट. आमचे असले पीस लविंग आमची कम्युनिटी आसा गोंयची, आणि गोवा इज नोन फॉर कम्युनल हार्मनी, आणि असले जाग्याचेर येवन असले स्टेटमेंट करप हे खरेंच इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट आसा. हे कंडेम करपाक जाय. आणि एक बरं जालें की आमचे जे ऑर्गनायझर आसा तेंच्यांनी हेची नोंद घेतली, तेंच्यांनी इमिजिएटली तेजेर आपली अपॉलॉजी दिल्ली आसा. फक्त सगळ्या लागीं मागता की सगळ्यांनी हेजेर चड म्हटल्यार इंटर रिलिजियस कांय करनासतना हे शांततेन कितें आहा तें आमी सोंपोवपाचें. आनी आमकां म्हाका एक सांगपाक दिसता की आमी सुद्दां खंयचेच कम्युनल हार्मोनी डिस्टर्ब करपाचें हितून ना. सो परत एकदां सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता, सगळ्यांनी शांतकायेन हांगासर रावपाचें म्हणून. रिएक्शन म्हळ्यार खरेंच वायट गजाल जाली. आनी म्हाका काल आमचेच वाड्या वयले म्हाका फोन येयले. तेन्ना म्हाका पयलीं खबर ना कितें जालें तें. मागीर तेणी म्हाका व्हिडिओ धाडलो. व्हिडिओ धाडटकूच हांवें रोखडोच ताका परत फोन मारलो, बाबा हें कितें जालां, हे जो व्हिडिओ येयला तें एक्चुअली रॉंग आसा. आमी सगळे गोंयांत जे रावता, आमी सगळे हिंदू क्रिस्तांव मोयर सगळे मेळोन आमी बरे एकठांय रावता. आनी अशें हो कोण भायलो मनीस येवन एक कोणाच्या जाती बद्दल उलोवप, समाजा बद्दल उलोवप ही एक्चुअली रॉंग गजाल. आनी अशी जावचीय न्हू. आतां काय जाता, आमचे क्लोज फ्रेंड आमी कलीग आसा, आमचो कावन्सील आसा, आमचे थंयसर कावन्सिलान आमचे ग्रुपान आमचे कॅथलिकूय भाव आसा. आनी आमी एकठांय मेळोन रावता सगळे. आनी आमी असले केन्नाच चिंतोंक नासले बाबा अशे शब्द कोण काडटा म्हणून. आनी अशें जावंकूय जायना. आनी ते म्हणजे गोंयान अशें जावपाक जायना. कित्याक हे गोंय दुसऱ्या भाशेन, हे गोंय शांती हेचें. आनी सगळे एकामेकाक रावता आमी पळोवन सगळे बरें जाता. पूण कितें जाता, आमी जेन्ना एक गव्हर्मेंटान आसा आनी आमी एक चेअरपर्सन आसा, एक खंयच्या सरकाराक आमी सपोर्ट करता BJP, तितून तेच्या पार्टीचें नांव खंय येता, तेचें नांव येवपाक येना. आनी आमी हेतून नात. आनी अशें जावपाक ना. आनी आमचे खंयचेच गव्हर्मेंट आसूं नाजाल्यार खंयचे आमदार आसूं, हेका कोणीच हें करूंक ना. आमच्या आमदारान पासून आयज सकाळी बायट दिल्या आनी तेणी सांगला बाबा आपण हे जे शब्द जे उलयला तेचें खंडन करता म्हणून. आनी ज्या मनशाक ऑलरेडी तेची FIR लॉन्च तेका अरेस्ट करचो, आमकांच अरेस्ट केल्लो. कित्याक आमकां नाका, आमचे भाव दुखवलेले नाका. आनी आमचे सगळे आमी जे गोंयकार आसा, आमी वास्कोकार आसा, आमचे नेबरूय आमचे सगळे आमचे क्रिस्तांव आसा, मोयर आसा, आमी सगळे एकत्र आसा. आनी आमकां एकत्र रावपाक जाय. असले हेतून पॉलिटिक्स आमकां करपाची ना.